गोमंत भारती कोंकणी इयत्ता तिसरी पाठ 12 नुस्त्याचो मेळावो। गालजी बागेचे दर्यावेळेर सगळी नुस्तीं जमली। सगळेच आपणाले मेळावे बरयतात तसो नुस्त्याचोय एक मेळावो घडवून हाडचो अशें तांणी थारायलें। ह्या मेळाव्याचो यजमान कोणाक करचो हाचेर तांच्या मदीं भासाभास सुरू जाली। धोडयारो ह्या मेळाव्याचे यजमानपण तुमी म्हाकाच दियात। दर्यांत तसो न्हंयेंत, न्हंयेंत तसो पळयत आनी पळयत तसो बायेंत रावंक जाणा असलो यजमान आसूंक फाव। यजमान जावपाक म्हाजे सारको दुसरो कोणूच मेळपाचो ना। शेवटो आरे पापया धोडयाऱ्या, तुज्या कपलांत मरे 3 फातर आनी यजमान जावपाक तूं फुडें सरता। तसो तूं पचपचीत, आंग तुजें लिबलिबीत। आमकां नाका असलो यजमान। ते परस हांव जायन मेळाव्याचो यजमान। रूच तशें रूप, सगळेच म्हजे उंच, बाजारांत मोलय म्हजे खूब। विसवण अरे शेवट्या, कोणाक रे सांगता बाजाराची वडवी? हांव बाजारांत पावता तेन्ना घे म्हण उडयो पडटात। विसवणाचे पोस्त, सगळ्यांक तेचो घोस्त। धादोशी जाता गरीब तसो गिरेस्त। म्हाकाच करात न्हय यजमान। काळुंदर आरे ए विसवणा, पुरो जाली तुजी चिकाणां। यजमान जावप म्हणल्यार कितें ती फकाणां? थोडे दीस येतलो मागीर लिपून बसतलो। असल्यांनी कसली यजमानकी करतलो तूं? हांव म्हणटा, फाटीं यजमान जाले ते सगळे दादले, आतां बायलांक संद मेळूंक जाय। हांव बाये काळुंदर, सोबीत तशें शादूर, खाऱ्या तशा साव्या उदकांत म्हजें रावप। म्हजी सर कोणाक येत? मुड्डशी ए काळुंदरा, रूप तसो रंग, नांव तसो गांव, सगळेच मुगो तुजे कांयचे काय। अशें आसतना तुका यजमानीन जावंक जाय? काळुंदर कोण गो ते थंय उलयलें? पडिल्लो दात कशें? तूं कितें आपणाक समजता? व्हडले मोगरे? मुड्डशी आसाच हांव मोगरे, सोबीत आनी साजरे। भांगरावरी रंग म्हजो, अप्सरेचें रूप। म्हाका पळोवन सगळे धादोशी, नांव म्हजें मुड्डशी। पापलेट ए नटमोगरे मुड्डशे, सुरय फटाशे, रंग रुपाची मिजाज कितली सांगशी। दीसभर भोवरी कशी नाचशी। असल्यांनी यजमानीन सोंपतली कशी। नाचरी ती नाचरी, तोंडान बोचरी, दिसता पळय कशी चिचुंदरी। चड नाचूं नाका, तोंडाक तुज्या फारवत गरी। यजमान आमकां जाय कसो, रंगान गोरो, आंगान बरो, गुणान खरो, आनी रुचीक पणसा घरो। सांगात, म्हजे बगर आसा कोण असो? कल्ली ए पापलेट मावशे, वाटकुळे बश्शे, तूं ही अशी गिड्डी? तुजी करतले मगे सगळे वाड्डी। कदेलार तूं बसशी तर कोणाक नामगे दिसशी? अशी कशी तूं पिशी? यजमान जावंक सोदशी? हांव बाये कल्ली, नाल्ली धुल्ली, सगळ्या बायलांची मुखेली। शक्त दादल्यांची यजमानांक सोंपपाची। पापलेट आगे आगे कल्ले, भायल्यारूच वचूं नाका। भितर तुज्या कितले करपला ते म्हाका सांगूंक नाका। पोटांत कांटे तुज्या, ओठांत कांटे, कांट्याक फाटे, आडवे तिडवे। कल्ली तूं येदीशी चिरमुली, म्हजे वयर काडटा कांटे? मेळस तूं म्हज्या हाताक
धरताच तुजे पाखाटे. पापलेट. योच तूं धरपाक म्हाका, बूध शिकयता तुका. कल्ली. अशें तूं वळखना म्हाका. व्हडलें गोंय दाखोवचें पडलें तुका. बांगडो. आगे बायानो, तुम्ही अशी झगडू नाकात. ओगीच आकान मांडू नाकात. पापलेट. बांगडे दाद, तूं जाणकार तसो जाणटो. तूंच सोडय आमचो तंटो. हांव व्हड काय न्हय हें सांग हिका. बांगडो. तो प्रश्न ना आता. प्रसंग आयला जिवावेलो. संकटात आसा दर एकलो. मेळावोच जावचो ना जाल्यार यजमानीन जातली कशी. सगळीं जाणां. मेळावोच ना कित्याक कित्याक. बांगडो. तुमच्या राज्याक खबर ना दर्यादेगेर चल्ला कितें. रापणकार लागल्यात थंय घेवंक जीव सगळ्यांचो. कासवान हाडल्या खबर ही, भोंग गेल्लो तेन्ना थंय. सगळीं जाणां. आतां गा कितें करपाचें. बांगडो. सगळ्यांनी हांगाच्यान पळपाचें. मेळाव्याचे विसरपाचें. जीव वाचत जाल्यार 100 मेळावे करूं येत. तेन्ना तुमच्यांतल्या दर एकल्यान यजमान जावूं येता. आतां कळाव लावू नाकात. पळात पळात पळात. सगळीं नुस्तीं जीव घेवन पळटात. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.